मोगजन जेजू तुमचो मोग करता. सुटका आनी आशिर्वाद ह्या कार्यक्रमांत तुमकां समेस्तांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवांत स्वागत करता. हे कार्यक्रम तुमी जायतल्या तेंपान पळयत येतात. देवा बापाक आमी अर्घ दिया. आजी देव तुमचे लागीं उलोवंक आशेता येता. कित्याक पयत पुतकी सतां तुमी कळीत जायचे म्हणून देव आशेत येता. कित्याक देवाची खुशी जावन आसा, कोणीय नाश जावं नजो म्हणून. हर एकल्याक सत कळीत जायचे आनी सत तांकां सुटका दिवचे म्हणून ती देव बापाची खुशी जावन आसा. त्या पासून मागणें करुया आमी. मोगळा बापा, तुका हांव काळजांतल्यान अर्घ दितां, ओगळा दितां. तुजी कृपा, तुजी ससाय समी आमचेर देंवयल्या खातीर अर्घ दितां. तुजो आदार सम्या ह्या भुरग्यांचेर देंवन येवन म्हणचे लागीं प्रार्थना मागता. सम्या उतार आयकता, सम्या उतार आयकतना सम्या हांचे मोती हर एकल्याचे मोती ओपन जावन म्हणचे लागीं प्रार्थना मागता. हांच्या काळजांत तूं उलय म्हणचे लागीं प्रार्थना मागता. पवित्र आत्म्यान तूं सहाय कर म्हणचे लागीं प्रार्थना मागता. आमेन. आज देवाची उतर आमी आयकूंक वता. मत्तय शुभ संदेश 15 अध्यायांत वळ 10 तावन आमी वाचया. उपरांत लोकां जम्याक आपल्या सरशी आपोवन तो सांगूंक लागलो. जेजूच्या फाटल्यान जायते लोक जेजू ह्या संवसारांत आसतना, कुडींत आसतना जायतो लोक जेजूक सोदून वतलो. जेजू खंय गेल्यार जेजूच्या फाटल्यान वतलो. खंयचे कडेन वचूं, खंयच्या गुड्यार बसून तूं तो शिकवण दितालो थंय वताले. दोणीर बसून शिकवण दितालो थंय वताले. खंयच्या घरा वतलो थंय सोदून वतलो लोक. आरण्या वतलो थंय सोदून वतलो लोक. कित्याक लोक कश्टार आसलो. लोकांक ताच्या कश्टाक पर्यार नातलें. त्या बसत पर्यार काली जेजू म्हूण तांकां कळीत जाल्लें. त्या बसत जेजू फाटल्यान वतलो. त्या बसत हांगा देवाचें उतार अशें म्हणटा. देवाचे तो उपरांत लोक जमेन आपल्या सशी आपोवन तो सांगूंक लागलो. आयका आनी समजून घेया म्हणलो. तुमी आयकचे आनी समजून घेयचे. आज देवाचे उतर तुमी आयकचे आनी समजून घेयचे. देवाचे उतर वाचीचे आनी समजून घेयचे. देव काले आशेत येता. देवाचे उतर काले आयकोवचें न्ही, तुवें समजचे. कोण कोण जेजूक सोडूनदार म्हणून स्विकार करून कोण समजता ताका सोडून समजचे जेजू कोण जावन आसा. जेजू एका ल्हानशा बालशाका पण आमी आतां ताका सांगया, ताका समजना. त्या भुरग्याक समजना. जेजू तुजे खातीर मेला ताका समजता? समजना. जेजू तुजे खातीर कुर्सार मेला, रगत वळयला तुजे खातीर, तूं मेलो तिसरे दिसा पुनर्जीवन जालो म्हणून त्या भुरग्याक सांगल्यार कांय गुत्त ना. ताका कांय समजना. ते पळयत तें रावता. ह्या तो भुरगें पळयत ताका समजना. ताका आमी तशें सांगून जाता ताका बाप्तिस्म दिलें ताका समजना. त्या भुरग्याक कांयच गुत्त ना. ताका कितेंय गुत्त ना. तो व्हड जातना ताका त्या दिल्लोय ताका उड आसा. कोणें मालगाड्यांनी सांगायचें तुका ल्हान आसतना एक तुका बाप्तिस्म दिला म्हण ना. त्या भुरग्याक समजना. भुरग्याक जाणवा येजे म्हूण देव आशेता. समी कोण जावन आसा म्हणलें समजून काडचें म्हणून देव आशेत आसा. ताका समजून आयिल्ले पर्यंत ताणें बाप्तिस्म काडचें म्हणून देव आशेत आसा. देव आशेता. परत हांगा देवाचें उतर कालें म्हणटा. समजून घेया. तोंडा भितर वता तें मनशाक मेळयना म्हणटा. तोंडा भितर वता तें मनशाक बिलकूल मेळयना म्हणटा देव. तें मेळयना. तोंडा भितर कालें वता. तोंडा भितर वता जेवण वता. कोलें तूं बरें जेवण जेवता, वाट जेवण कितें जेवता, एक लोवपणाचें जेवण या तूं फ्रुटां खाताय, कितें खाताय तुका टेस्ट लागता कितें जेवताय या कुडीक बोळ दिता, सकत दिता, उरलें तें भायर घालता. त्या विशयी जेजू सांगता येता. तोंडा भितर वता तें मनशाक मेळयना म्हणटा. परिचय शास्त्री काले करता. तोंडा भितर वता तें मेळटा म्हणटा. तुवें तें जेवं नजो, हें खावं नजो, तें खावं नजो, हें खावं नजो म्हळ्यार तांचें आलोचन घालें तें मेळटा मनशाक म्हण. लेकीन सोमी म्हणटा तें मेळयना म्हणटा. तुमी कितें खातात तें मेळयना मनशाक. सोमी भितरल्या विशयांत उलयत येता. परिचय शास्त्री भायल्या विशयांत पळयतात. भायर कितलो बरें वस्त्र घाला न्ही, कितलो लोभ घाला, या कशें केलां ताणें तें पळयत येतात. ते कशें जियेतात, कितें पटे हात धुता, पांय धुता, ते भायले सांगते पळयतात परिचय शास्त्री. लेकीन
देव भितरले सांगते पळयता ताचा, देव काळीज पळयता ताचा, आमची काळजां पळयता ताचा, आमी कशें जियेत येता, कशें उलयत येता, कशें आमचें कॅरेक्टर, कसो स्वभाव आमचो, देव पळयता ताचा. देवाचो स्वभाव आमचे भितर येजे म्हूण देव आशेता, देवाचो गूण आमचे भितर येजे म्हूण देव आशेता, देवा कडेन फुडसां आमचे भितर आले आसाचे म्हूण देव आशेता, देवा कडेन उजवाड आमचे भितर आसाचे म्हूण देव आशेता ताचा. लेकीन परिजय शास्त्री भायले पंत पळयतात, भितरले पंत पळयनात ते. त्या पासून हांगा देवाचें उतर म्हणटा, मेळयना बगार तोंडांतल्यान भायर वेता तें मनशाक मेळयता. तोंडांतल्यान भायर वेता, कालें तोंडांतल्यान भायर येता. वायटपण, गाळी, मना मोडची, नाका जाल्ले सांगते, साडये, कोणा कोणाक कळ्ळें गेलें उलोवचें, नांवां पाड करचीं, कितें कितें सांगचें, तें मनशाक मेळयता. खंय मेळटा? भायले सांगती मेळना, भितर मेळयता. भितरल्यान मळयता, मनशाक मेळयता. भितरल्यान दुखयता, मना पाड करता. सुमी त्या विशयान उलयत येता, तुज्या पोटांत कितें आसा तें उलयताय तूं भायर. श्राप दिवचो दुसऱ्यांक, मना मोडटात. कितें कितें सांगचें, नातिल्लें घडोवन सांगचें. सुमी म्हणटा तुवें कितें दोळ्यांत पळयलां तें उलय तूं. दोळ्यांत पळयना तें कोणें कट्ट कथा कथा सांगली ती उलय नाका म्हणटा. फतका कारण जाता, घडीत घडून उलय नाका म्हणटा. कोणाचें आयकलें ताका घडोवन उलय नाका म्हणटा. सुमी म्हणटा कितें सुम्याच्या देव बापाच्या सन्निधीर हांवें पळयलां, कितें आयकलें तें तुमचें तें हांव उलयत येता म्हणटा. कानांत आयकचें, दोळ्यांत पळयचें म्हणटा. त्या पासून पोटांत कितें भरलां तेंत भायर येता म्हणटा. म्हळ्यार कितें भरलां, जावंक पुरो पोटांत बरें बरोंक बरो, वायट बरोंक बरो. बरें भरल्यार बरेंत भायर येता तोंडांत जावन. आशिर्वाद दिता दुसऱ्यांक, आशिर्वाद दुसऱ्याचें बरेंपण चिंतचें, दुसऱ्यांक सहाय करचें, कितें म्हणी बरें काम करचें, तें तोंडांत तुज्या बरें येता. कितें बरें भितर आसल्यार, वायट आसल्यार वायटच येता म्हणून समी म्हणटात हांगा. परत ती देवाची उतर मुखार म्हणटा, कित्याक ताचे शिश्य येवन ताच्या लागीं विचार लागले, तुज्या उतरा वरवीं परिजयांची मनां मोडल्या म्हणून तूं जाणाय मू. तुवें ज्यो उतरां उलयलीं पळय, समियाक म्हणटा तुवें आतां उतरां उलयलीं पळय, ती परिजयाची सासऱ्याची मनां मोडली म्हूण तूं नेणाय गे म्हणटा. तांची मनां मोडली म्हणटा. सोमीक आले उलयलो, सोमी तांकां अर्थ जायचे म्हणून तो उलयलो. ताका अर्थ जायचे म्हणून तो ओपारेने उलयलो. ते सोमी ओपारेने उलयतालो, कित्याक कोणाची मनां मोडो नजो म्हूण. ताणें अर्थ जायचे ओपारेने उलयलो. तो अर्थ कितें म्हणून समजून ताका ताणें काणून ताका सोमाक काणयचें म्हणून सोमी उलयल्लो. लेकीन हांगा खायलें म्हणटा, शिश्य येवन म्हणटात पळय तुवें उलयल्लें तें परिचय सासऱ्यांक समज जालें ना. हां, तें समज तांची मनां मोडलीं म्हळ्यार अर्थ तांकां जाय जाल्ल्या परी उलयचें आसलें भविश्या जेजून म्हणून तांची आलोचना शिसांची. सोमी मनशाक जाय जाल्ल्या प्रमाणे उलयना, मनशाक खुशी करूंक उलयना. देवाचें उतर मनशाक खुशी करूंक न्ही, आल्ल्यावर म्हणे कळीत करचें, कितें आसा तें कळीत करचें. मनशाक वयर दवरचें, मनशाक बेजार येत ना. सत आसा सतत, सत कितें आसा तें सत जावन आसा सांगचें. ताका बरें लागून वायट लागून तो तेसो आसल्यार ताणें समा करून काडचें म्हणून ती देवाची खुशी जावन आसा. ती ताणें समा करून ताका समा करून काडचें. देवाचें उतर कायल्याक मनीस संपूर्ण न्ही. मनशा कडेन जायते वायट गूण आसतात. ते वायट गूण देवाचें उतर आयकून ते ताणें समा करून काडचें. ताका ताणें समा करून काडचें. देव असो आत्मो सहाय करता समा करूंक. त्या बसत उतर आल्ले अरमणे सांगचें. हांगा शिश्य येवन म्हणटात ताची मनां मोडलीं, तूं नेणाय गे म्हणटा. परत देवाचें उतर नेणाय मो. जेजून ताका जाप दिली म्हणटा. सोमयान ताका जाप दिली. आतां जाप दिवन म्हणलो, म्हज्या सर्गींच्या बापान लावंक नातली हरी एक झाड उमळून घालतले. म्हज्या सर्गींच्या बापान खाली म्हणलो, म्हज्या सर्गींच्या बापान.
म्हज्या सर्गींच्या बापानं लावनातली हरी एक झाडां ते उमळून काडटाले म्हणटा. हरी एक झाडां ते उमळून काडटाली कित्याक बापान लावनात ती म्हणटा. बापान तांकां नेम म्हणून ना म्हणटा. उमळून काडटाले. सोडा तांकां खुर्डे ते जेजू म्हणटा सोडा तांकां. मना पाडदोन तंद्र ना, सत नाका, फटी जाय, संप्रदाय जाय, धर्म जाय, तांदून जियेत येतात. सत नाका. सत म्हणली देवाची उतराची सावी तांणी लिपोवन दवरल्या. ते जावन एक देवाची उतर म्हणटा ते जावन भितर वचनात, सर्गाचा दुसऱ्या वचून सोडनात. सत म्हणली चावी तांचे कडेन आसा ती तांकां गुत्ता, लेकीन ती सावी तांकां दिनात लोकांक. ते जावन वचनात, दुसऱ्या वचून सोडनात म्हणटा देवाची उतर. सत आल्यार म्हणे सांगायचे म्हणून देव बाप अशें येता. लेकिन सत गुत्ताचो न्ही तूं सांगान जाल्यार पत्का कारण जाताय. तूं कसंय थंय भितर वचनाय, दुसऱ्या वचूंक ताच्या फाटल्यान ताका फॉलो करताय. फॉलोअर्स तेय तीन तोतात त्या जाग्याक वतात. हर एक झाडां उमळून काडटले. सोडा तांकां कुर्ड येते. कुर्ड्यांक वाट दाखोवंक फुडारी आनी कुर्ड्याक वाट वरीत जाल्यार दोगी पडटात फोंडांत. एक कुर्डो दुसऱ्यांक कुर्ड्याक वाट दाखयत जाल्यार दोगी पडटात ते खंय फोंडांत पडटात ते. कुर्ड्याक वाट दाखोवंक जाता की एकल्या दिसना आनी एकल्याक दिसना. तो दोगी हात धरून वती जाल्यार खंयचे फोंडांत पडटात. समी हांगा काले उलयता ताचा आत्मीक संगती उलयता ताचा. ते कुर्डे ताका आत्मीक कुर्डे जावन आसात. उतार वाचता हांगले आसा ते कुर्डे जाल्यात. मना गटकर गाण गेल्यात. तांकां गुत्तुरो एक वेळ तांकां वासिले सांगती ते सांगती जाल्यार ते जावन ती वचना, दुसऱ्या वचून सोडनात. कुर्डे जावन आसा म्हणटात. एका कुर्ड्याक दाखोवंक जायना. सत ताका कळीत जायचे, ताका गुत्त आसाचे. ह्या उतराचो अर्थ कायलें जावन आसा. हें उतर हांव पळटांगे, हांव पळटांगे मैन तें जायचें. हांव पळटांगे, हांव पळ्ळ्याक दुसऱ्यांक तूं शिकय. हांव आतां पळटा जाल्यार तें दुसऱ्यांक तूं शिकय. हांव पळना जाल्यार शिकनाका दुसऱ्यांक शिकनाका. पळटा जाल्यार ताणें शिकचें. म्हळ्यार एका कुर्ड्यान दुसऱ्या कुर्ड्याक व्हरूंक जायना. दोगी पडटात. कोणाक दिसता समा ताणें तें आपोवन व्हरचें. ते दोगी तेजे डिस्टनी वचून पावतात. खंय वचूंक ते पावतात. कित्याक ताका दोगांक दिसता जाल्यार एकल्याक दिसना जाल्यार आनी एकल्याक दिसता जाल्यार ताणें आपोवन व्हरल्यार जाता. ते अर्थ समी सोडून तांकां सांगता येता. परते देवाचे उतर हांगा म्हणटा तोवळू पेद्रू जेजू लेगी म्हणलो. पेद्रू हर एका सांगता ती मुखार आसलो. तोवळू पेद्रू जेजू लेगी म्हणलो हे ओपारीचो अर्थ कितें म्हण आमकां सोडोवन सांग. तुवें आतां ओपारी उलयलो न्ही, फारीचे ससऱ्याक पुरो उलयलो ओपारीन. कुर्डे शांत उलयलोय. कितें तुमच्या पोटांत भरलां तें तुमच्या भायर येता म्हणून उलयलोय. अशें सुमार तूं एक ओपारीन तूं उलयलोय. ताचो अर्थ आमकां समजोवना. तुवें आमकां अर्थ ताचो समजय म्हणटा. कित्याक शीस जेजू फाटल्यान येताले बट तांकां अर्थ समजनातलो. जेजू येताले ते तांकां अर्थ समजना. काले उलयता कितें उलयता समजना तांकां. शिसांक जेजू ओपारीन उलयतालो. आतां पेद्रू येवन येता म्हाका ताचो अर्थ तिल्ले सांगताय गे तूं म्हणटा. जेजू आतां अर्थ सांगता सांग. जेजून म्हळें तुमी आनीकी हेरां बरी समजनातले वे. तुमी हेरां बरी समजना. हेर इतलो लोक सांगा समजना. तुमी कितें समजना म्हज्या फाटल्यान येतात. जेजू म्हणटा सांग म्हज्या फाटल्यान येतात. कितलें हाज्या पा तुमी पळयल्यात. कितें तुमी उतार दुसऱ्यान तुमी आयकलां आनी कितें समजना गे म्हणटा. आनी कितें भुरग्यां बरी आसात की तुमी आनी कितें समजण येवना गे म्हणटा समी शिसांक. आज लोकांक म्हणटा तुमकां समजणी आनी येवना गे देवाची उतराची म्हणटा. इतली देवाचें उतर तुमी आयकतात आनी समजोना गे तुमकां. आनी समजोन काणग्यान गे तुमी आनी उतार प्रॅक्टीस करनात गे म्हण सांगता समी. उतार प्रॅक्टीस करनात गे समजना गे म्हणटा. हांगा परते देवाचें उतर म्हणटा मनशाच्या तोंडांतल्यान रिकता तें सगळें पोटाक वेता आनी मागीर भायर सरता म्हणून तुमकां समजना. कितें मनशाच्या पोटाक कितें खातात.
जिजू खावचे विशय दवरलेलो कितें तुमी खातात तें पाड जायना म्हूण तेंता हांगा सांगता कितें मनीस पोटाक खाता तें मनशाक बादा काडना तें भायर वता तें मनशाक बादा करना बिलकुल बादा करना तुमी कितें जेवण खातात गे मनीस कितें खाता गे तें मनशाच्या कुडीक कितलें जाय खाण येता विटामीन कितें जाय खाण उरलें तें भायर घालता मनशाक मेळना तें तेच्या मनशाक मेळटा खालें मेळचें अशें जेजू सांगता कितें मेळटा मनशाक तें आमकां समजून काडचें मनशान कितें मेळटा कित्याक थोड्यांतल्यान आमी कितें उलयता तें भायर मारल्याच्या माराचे न्ही तो भितरलो मार भयंकर मार जावन आसा त्या पासून स्वामी हांगा सांगता पूण मनशाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता तें काळजांतल्यान उपजता आनी मनशाक तें मेळयता मनशाच्या तोंडांतल्यान कितें भायर येता तें काळजांतल्यान येता मनांतल्यान येता तें मनशाक मेळयता मनशाक पाड करता तें मनशाक मरणा कारण जाता मनशाक एक पिडेस करूंक साध्य आसा मनशाक एका डिप्रेसा व्हरून साध्य आसा कित्याक तूं तें उलयलाय तें संगती उलयलाय तुज्या काळजांतल्यान तें आयलां काळजांतल्यान तें कितें येता आतां पळय एका मनशाक गळी दितात या कितें उलयता ताका तो काळजांतल्यान दिता रागान त्या काळजांतल्यान दिता कित्याक त्या मनशा मुखार टच जातालो म्हाका तेशें उलयलो न्ही म्हजें मन मोडलें हांव रडलो हांव रडलीं म्हाका तेशें सांगचें गे ताणें तेशें सांगचें गे काळजांतल्यान रडटात मनशाक मेळोवचें दुखोवचें मनशाक दुखोवचें जावन आसा सुमी स्पश्ट करून सांगता हातूं मनशाक मेळयता म्हणटा मनशाक हें पाड करता म्हणटा आज आमी कितें करतात आसा आमच्या तोंडांतल्यान खली उतरां येत आसात कोली वायट उतरां येत आसात या कितलीं बरीं उतरां येत आसात आमकां ती एक गोडी आमी परिक्षा केल्या कळटा सगळो दीस समयान आमकां दिला त्या सगळ्या दिसा आमी कितलो वेळ आमी बरीं उतरां उलयता या कितलो वेळ आमी पाड उतरां उलयता कितलो वेळ आमी वायट मेडिटेशन करता कितलें बरें आमी मेडिटेशन करता कितले उतार आमी आमच्या काळजांत काडून आमी तें मेडिटेशन करता तें मेन इम्पॉर्टंट जावन आसा तुमकां परिक्षा करया आमकां आमी परिक्षा करया आमी कितलें बरें उलयता कितलें वायट उलयता म्हण कित्याक आमच्या तोंडांत जीव आनी मरण आमच्या तोंडाच्या जिबेर आसा आमच्या जिबेर येता कितें आमी काळजांतल्यान उलयता गे तें जाता काळजांत श्राप घाल्यार तो लागता ताका काळजांत तूं आशिर्वाद घेता ताका आशिर्वाद जाता देव काले येता तूं आशिर्वादीत कर दुसऱ्यांक तूं आशिर्वाद करता जाल्यार तुका आशिर्वाद येतले तुज्या कुटुंबाक आशिर्वाद येतले म्हणून देव आशेता तूं बरें उलय म्हूण देव आशेता परते देवाचे उतर हांगा अशें म्हणटा पूण मनशाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता तें काळजांतल्यान उपजोवन आनी मनशाचें तें मेळयता कोटी चिन्ह आतां मनशाक मेळयता कितें पळया कोटी चिन्ह केदां चिंताप खोटें चिंताप खोटे खोटे आलोचनेचे खोटे चिंताप एक मनीस म्हळ्यार एकाडे बसून तो चिंताप खोटे चिंताप ती किर्तनकार म्हणटा न्हिदोंक गेल्ल्या त्या मागीर बेड्डारी ताका खोटे चिंताप येवचें मनशाक खोटे चिंताप येवचें आज आमी खोटे चिंताप भायर घालचें म्हण देव आशेता कितें खोटे चिंतापा पळय तें भायर घालना बरें चिंताप देवाचें उतार चिंतेचें म्हण देव आशेता देवाच्या मोगा विशयान चिंतेचें म्हण देव आशेता देवाच्या कुर्सा विशयान देव चिंतेचें म्हण आशेता समयान केलो त्याग आमी वेरण करचें चिंतेचें म्हणून देव आशेत येता तें मेडिटेशन करचें म्हण देव आशेत येता जेवसार काले आशेत येता जेवसार आशेत येता तुवें खोटी आलोचन तुका हेजें मन तो खोटी आलोचन पयलीं ताणें खोटी आलोचन हाडची ती आलोचन तूं करशी जाल्यार इल्ल्या वेळा उपरांत तुका मागीर ती आलोचन परती सोडटा सोडून तूं पॉसेस जाता इंग्लिशान पॉसेस म्हळ्यार ती आलोचने भितर मनशाक पळयतना त्याच टायपार तो पळयता मुखल्याक पळयतना बरो मनीस जाल्यार वाच्या मती ते बरोवन गेला त्या बस तांकां स्वामी म्हणटा कोटी चिन्ना खून मर्डर करचें दुसऱ्यांक पयलीं कोटी चिन्ना त्या मनशा कोटी चिन्ह आलोचने मागीर तांणी खुनी करची वचून मागीर ते खुनी करची
लेकिन देव पळयत येता, देव सगळे पळयत येता, देव सगळे पळयत येता. न्याय तीर्पेचे करताना सुकोन घडोवन जायना. एकलो खुरी केली म्हणशीत हांगा खुनी विशयान बरयला. मनशा मुखार माती घालयत, लेकिन देवा मुखार घालूंक जायना. ताच्या लिस्टार तो आसता, ताचे लिस्टार आसता. कोण करची एक आलोचना येवची मनशाक. पळय खंय जावन येवची, जेवसरा जावन येवची ती आलोचना. जेवसराची आलोचना ती कोण करची आलोचना. परते अनेक सांगते प्रद्वार जेवसरान घालची. प्रद्वार कर तूं, पाड कर, विचार कर तूं, प्रद्वार कर तूं म्हणून पयली आलोचना घालची, मागीर करचें ताणें वचून. जेवसराचें काम केलें पयलीं तुका चिन्नां घालची, आलोचना हाडची, मागीर तें काम करोवचें. ताच्या कडेन करयता तो. केदां जेवसराची आलोचना तुवें तिरस्कार करचे, तोंडांत उलयचें. तुजी आलोचना हांव तिरस्कार करतां, तुजी आलोचना तिरस्कार करता. हांव सोम्याची आलोचना काणयतां. सोमी म्हजे विशयाची चिंता येता, ती आलोचना काणयता. पयस काडजे, वासीजे, तें जाल्यार तुका कळटा हें खंय तावन आयिल्लें म्हूण. कोटी प्रद्वार पयली आलोचना येवची, मागीर करचें. आनी व्यभिचार, चोरी, पळय चोरी करची, व्यभिचार करचे, चोरी करची, खंय तावनाचें. पयली आलोचना मागीर करचें. एका चोरी करची जाल्यार पयली आलोचना येता ताका. आलोचना जेवसर हाडटाले अमके कडेन आसा, एक चोरी करुया तुका, ती वचून चोरी कर, एशी चोरी कर, आयडिया तोच दिता. चोरी करची आयडिया जेवसर दिता. एशी चोरी करतो, हे टेपर करो, जाय जाल्ले आलोचना घालता ताका, मागीर तो चोरी करता. पळय आलोचना घाल, कित्याक काळजांत जावन मागीर तो चोरी करून. परत ते गाले म्हणटा ती पोटसाक्स, पोटसाक्स, पोटसाक्स जेजूकी पोटसाक्स सांगूंक आयिल्ले. कितो लोक ती जेजूक परिजेवनी सासरीनी पोटसाक्स सांगूंक ती कितले लोकां उबे केल्ले. पोटसाक्स हाजी कितो लोक पोटसाक्स सांगता. पोटी साक्स सांगताले आसा थोडे. साक्स सोदून वता थोडे, म्हाका साक्स सांगूंक हां, म्हाका इतलें दी, हां हांव सांगता साक्स. पोटसाक्स देवाक कांटोळो जावन आसा. पोटसाक्स मागीर सो शिराप, शिराप घालचो दुसऱ्यांक. शिराप देवाक कांटोलो जावन आसा. हें पुरा आत्तां तुमी आयकले इतलें सांगता, देवाक कांटोलो जावन आसा. सोमी कांटोळटा हें सांगती. हाच्या तावन तुमी पयस रावचे म्हूण देवा शेता. देव कांटोळटा हें सांगते सगळे. देवाक नाका हें सांगती. मनशां ती आसूं नजो म्हूण हे सगळे खंय जावन आयिल्ले, आदामान जावन आयिल्ले. जेवसरान घाल्ले, जेवसरान पोटी घालन पातकांत पडोशें करून मनशाक मरण हाडचें केल्लें. मरण हाडचें केल्लें. तीन दोन मरण आयले, तीन दोन पोटी आयले, तीन दोन चोरी आयली, व्यभिचार आयले, पोद्वार आयले, सगळे तीन दोन कोटी आलोचना थंय आयले. आयले कोटीत्त आलोचना. न्हंयच्या कालार खाले आले, न्हंयच्या कालार पुरो कोटी आलोचना जावन आले. मनशाची आलोचना कोटी, कोटी आलोचना. मनीस केदनाय कोटी आलोचना करता. ह्या पासून देवान संवसार नाश केलो म्हण तें उतार म्हणटा. बरी मनीस सुद्दां कोटीत्त आलोचना आली लोकां लागीं. फुल्ल कोटी आलोचना. जेवसरान तशें कर सोडलें. त्या पासून देवान खाली केलें. फुल्ल कोटी आलोचना. संवसार नाश केलो, संवसार नाश केलो देवान. आतां मनशां ती काली आलोचना आसा. तुमी पळय आयिल्ले, ऑब्जर्व करा, लोकांक ऑब्जर्व करा, भुरग्यांक ऑब्जर्व करा, लोक कळटा तुमकां. कोटी आलोचना, पाड आलोचना. जेवसरान पाड आलोचना घालची आनी मनशाक नाश करूंक पळोवचें. लेकीन देव बचाव करूंक पळयता लोकांक. गोबायल्या ती मनभेद हाडची, भुरग्यांक ती मनभेद हाडची, कुटुंबांत मनभेद हाडचो. नाका जाल्लें करून जेवसर कालें करता नाश करूंक पळयता ताचा. मोगाचें परते देवाची तर म्हणटा ती ही सोर मनशाच्या काळजांतल्यान भायर सरतात. ही सोर सांगती मनशाच्या काळजांतल्यान भायर येतात म्हणटा देवाची तर. काळजांतल्यान भायर येवचें, भायर सरतात. हिंत मनशाक मेळयतात. हित सांगती मनशाक मेळयतात. पूण हात धुयनासतना जेवल्यार मनशाक मेळो कर जायना. पूण
हात धुयना ते म्हणतात ते तुझे अशीच हात धुयनांत जेवच्या पहिला हात धुयनांत म्हणटा तेशांनी स्वामी म्हणटा हात धुयनासतना जेवल्यार कोणाक मेळे जायना ना ताका पाताक जायना ते स्वामी स्पश्ट करून तांकां क्लियर करता येता आज आमकां ती स्वामी क्लियर करता येता आमी कशें जियेचे कशें स्वाम्याच्या वाटेर चोलाचे कशें आमी सोडून जोडून घेवचे सोडून गेली आमी कशी राखून उरचे ती आमी हेरांक कशें आमी बुजोवन दिवचे हेरांक स्वामी अशें आमी सांगाचें कशें म्हणून देव अशें तेत आसा देव कालें अशें जाता लोकांनी सगळे स्वतानी जियेचें म्हण अशें जाता सत तुमकां कळीत जातलें सत सदां सत तुमकां कळीत सत तुमकां सुटका मेळटलें म्हणून देवाचें उतर सांगता पयलें सदां देवाच्या राजा खातीर तुमी आशा करा मागीर तुमकां सगळें मेळटलें म्हूण सांगता परतें देवाचें उतर म्हणटा सगळो संवसार तुवें जोडलो म्हूण चिंत्या तुजो आत्म तुवें नाश करून काडल्यार कितें फायदो तुजे कडेन जायतें आसा जायतलें दिर्वें आसा जायतें आस्त आसा जायतें बोधीक आसा जायतलें नांव आसा तुका तुजें विशय नांव आसा हर एक कडेन हर एक पेपरार नांव आयलां तुजे पोस्टरार नांव आसा बॅनरार नांव आसा सगळें आसा बट तुजो आत्म नाश जायत जाल्यार कितें पेरजाना कांय म्हण प्रेजना सगळे स्वामी म्हणटा आज आमी आमचो आत्म खंय आसा सम्याती आसा गी आमचो आत्मो सम्यात्यान पयस आसा गी म्हूण आमी इल्लें आमचे विशयांत आमी एक चिंताप करून पयत पुस्तक वाचून देवाचेर मेडिटेशन करून आमी सम्यात्या आसा गे पयस आसा गे म्हणल्यार आमी समजून काडून आमकां समजची मस्त गरज आसा स्वामी तुमचो मोग करतात आसा ह्या उतरांतरी देव तुमकां आशिर्वाद करूं आमेन मागणें करया मोगळा बापा तुका हांव काळजांत अर्घ दितां काळजांत वगळता तुजी कृपा तुजी ससाय सम्या आमचें तें देवय सम्या ह्या भुरग्यांचें देवय म्हण तुवें एक प्रार्थना मागता तुजें उतर आयकलां सम्या उतरार जिवंक सहाय कर म्हण तुवें एक प्रार्थना मागता आतां कितें कितें ती उतर आयकलां सम्या खंय म्हणी ताचें जिवितांत आसल्यार तें काण उडय सम्या ताचें तांकां सुटका दी म्हण तुवें एक प्रार्थना मागता हर एक बंद पस तें मोडोन पडोन म्हण तुवें एक प्रार्थना मागता देवसरान घाली हर एक सांकळे जेजूच्या नांवान तें तुटोन पडोन सम्या तांकां ते फ्री जावन म्हण तुवें प्रार्थना मागता सम्या जेजू तुज्या सत्याच्या वाट्यान चलोवंक तांकां सहाय कर म्हण मागता सम्या जेजू हर एक संप्रदाय काण उडय म्हण तुवें प्रार्थना मागता सम्या जेजू तुज्या वाट्यान तुज्या उतरार जिवंक सहाय कर म्हण तुवें प्रार्थना विनंती कर मागता सम्या जेजू तुजी ससाय तांचेर देव म्हण मागता सम्या सम्या तुज्या नांवान आशिर्वाद करता तांचे कुटुंब आशिर्वाद जावन वतान येतान राख सांबाळ सम्या म्हण तुवें प्रार्थना मागता सम्या जेवसर जाता तांकां राखोवन म्हण तुवें प्रार्थना मागता तुजे आशिर्वाद तांच्या कुटुंबाचेर तांच्या मॅरेज जिविताचेर तांच्या भुरग्यांच्या जिवितांत देव म्हण मागता उतार प्रेराल्यांक तूं राख सांबाळ म्हण तुज्या लागीं प्रार्थना मागता पवित्र आत्म्यान तांकां सहाय कर म्हण तुवें प्रार्थना मागता सम्या जेजू सम्या आमच्या मागणें आयकल्या तुका अर्घ दिता तुवें मागणें आन्सर दिल्या खातीर बापाय मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जिवच्या आमेन.